सो फाटल्या दिसांनी जे प्रचार चललो आसा फोंडा मतदारसंघ म्हणत जाल्यार डिफिकल्ट जाता काँग्रेस टू बी जे पी निराम लोकांक सांगपाक इट इज रवी नायक हिंगा हांगा बी जे पी आनी रवी नायक दोनी एक जावन फस्ट टायम हो बी जे पीक सीट मेळटा फस्ट टायम आफ्टर लिबरेशन ओके आनी हो सीट तांकां बी जे पीक मेळटा आनी लोक रावले सगळे कडचे आनी लोकांक कितें जाय लोकांक काम करपी मनीस जाय त्या लोकांनी डिसायड केल्लें आसा सगळ्या जाती धर्म लोकांनी की म्हाका वोट दिवपाचें आनी जे पोलींग जातले तेजे 80% म्हाका मेळटली 80% 80% लोकांनी डिसायड केला सो तुमची विक्ट्री तुमी कॉन्फिडंट आसा हा डेफिनेटली सार एड फस्ट टायम इन बी जे पी पार्टी सो फस्ट टायम बी जे पीक मतदारसंघ फोंडा रवी नायक दितलो येस करेक्ट लोक दितले लोक दितले रवी नायकाचे लोक रवी नायक निवडून बी जे पीक दितले ओके कितें सांगता आनी कितें करपाक जाय म्हणून किंवां मोस्ट ऑफ द टायम तुमी डॅवलपमेंट केल्लोच आसतलो सगळो 100% सो आनी कितें करपाक जाय बाबा म्हणून अशें सांगता तुमचें कितें आसा आतां म्हागेलें हें आसा की आमी जितले जाय फोंड्यार तालुक्यांत तें सगळें केल्लें आसा बायपास केले रोड केले म्हणजे आय डी ह्या गोवा सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल केले फायर केले म्हणजे तुका गेस्ट हावस बांदले आमची तूं फॉरेन्सीक सायन्स कॉलेज येयली सगळे फेमस येता व्हडलेचे व्हडले 5000 कोटीचे प्रोजेक्ट येता हे सगळे येता आमी दुसरे कॉपरेशन मेळ हांगा हाडले सगळे ऑफीस बिल्डींग हाडल्यो डिवायस बी नॅशनल आमी हाडले आनी हे सगळे करून कला मंदीर हाडले आर्टिस्टांक तियात्र जाता नाटकां जाता आमचे बाकीचे भुरगे जाता सो तुमी आनी एक म्हटलेलें आसा की 3rd district जावची म्हणून सो तो तुमचो एक मेन मुद्दो आसतलो पळय आयकय आमी जितें जाय ते फोंड्या खातीर सगळे ऑफिसर फोंड्या तालुका खातीर हाडली नॉट ओन्ली पोंडा जे फोंड्या बांदली ते इतरांनी कितें करपाचे हे तालुक्या खातीर बांदपाचे कितें हे तालुक्याचे दुसरे मतदारचे 8 मतदारसंघ तांची कामां सगळीं फोंड्याक फोंड्याक लोकांक जे आसा ते सगळे जाले हॉस्पिटल दिसा आतां 400-500 पेशंट आसता कितें एक्सिडंट जाल्यार हांगासर नाल्यार आमकां कोण नाशिल्ले ते मारले स्विमींग पूल भुरगे खेळपाचे ग्रावंड सगळें केलें हें हांवेंच केलें सगळें मागीर फायराचे बिल्डींग बांदली हांवेंच बांदली आतां हें गेस्ट हावस बांदलें सगळें बायपास केलो आनी मुसलमानां हें नाशिल्लें मस्जिद नाशिल्लें तें एकवय कडेन जमीन हें घेतलें कब्रस्तान हें नाशिल्लें जें गोंयचे हितून नाशिल्ले पळय मुसलमान तेका ल्हान ल्हान नाशिल्ल्यो ते तेंकां पावना ते आमचे भायले आसा दुसरे स्टेटीचे तेंकां हांगासर नाशिल्ले तेंकां त्रास जाताले हांगा आतां मडगांव पळय आजून तेंकां दिवना आमी दिले हांवें दिले सगळे एकवार करून तेंकां 12,000 भितर दिल्ले आसा मुसलमानांक 2,000 हिंदू 2,000 कॅथलीक अशें येवन टोटल 16,000 भितर एकवार करून आमी तेंकां दिली ऑलरेडी ते स्टार्ट केले न्ही कब्रस्तान हें करून सर एके सायडच्यान तुमी भोंवता प्रचार करपाक दुसरे सायडच्यान तुमचो चलो कावन्सिलर सगळे भोंवता क्रावडूय खूब दिसता इज इट बिकॉज रवी नायकाची इतली वर्सांची डेवलपमेंट म्हणून कितें लोकांचे लोकांनी विचार केले की हांगा रवी नायक शिवाय दुसरो कोण डेवलप करचो ना पार्टी पळयना मनीस भेदा म्हाका हांगा येयले आनी आमचे ऑफिसार येयले हांगा आमचे ऑफीस उक्ते आसा त्या तेन्ना लोकांक येवं शकता आमी जाय तें आधार कार्ड हें कार्ड तें कार्ड लाडली लक्ष्मी दुसरे आमी तेजे लोकांक दुसरी कसली स्किमी गोवमेंटाची आमी सगळे हांगा करून आमचे भुरगे बसले आसता अशें गोंयांत कोणाकडेन येदे व्हडले ऑफीस ना आमी सगळे कडेन दवरलेले आसा पूण हे सगळे लोकां खातीर आमी एलेक्ट कित्याक जावप आमी निवडून लोकांनी कित्याक देवप एक किमती आमकां हे आमी ब्रिटिशांची गुलामगिरी आशिल्ली पोर्तुगीजांची गुलामगिरी आशिल्ली 450 आमकां एक बाबासाहेब आंबेडकरान एक वोट दिला आमकां आनी एक वोटार म्हणजे प्रत्येक मनशाक ह्या देशाच्या आनी प्रत्येक मनीस तुमकां जाय तेन्ना निवडून हाडा जे तुमचे पयशे टॅक्साचे पयशे सकाळचे जे गरीब लोक सगळे आमी गरीब श्रीमंत सगळे टॅक्स भरता हे पयशाचे तेंकां विकास तेंकां मनीस घडोवपाक तेंकां एज्युकेशन शिक्षण दिवपाक हे सगळें त्या पयशांनी करपाक लागून ते मनीस तसले मनीस निवडून हाडपाक तो एक वोट दिल्लो आसा तो कितें टाटा बिर्ला श्रीमंत जावं आनी भिकारी जावं भीक भोगता एकच वोट आसा आनी तितलो किमती आसा एक वोटा लागून जाण आसले प्रायम मिनिस्टर पासून देंवचो पडलो प्रायम मिनिस्टर वाजपेयी घेवचो पडलो डॉक्टर विली हल्लो मेणावली
एक म्हणजे आमचे हांगासर राजीनायक म्हण अशी ती कॉन्सिडर म्हणून अशें म्हणजे वॉटाचे वेल्यू लोकांक खबर ना. वॉटर असोकूच जाय आपल्याक जाय तो मनीस संतुलन हाडपाक हे लोकांनी सगळ्यांनी वोटींग करूंकूच जाय. हो आमकां शेकडो वर्सां नंतर आमकां वोटींग रायट मेळ्ळां. आमकां एज अ सिनियर लिडर तुमी वान्स जिकोन येयले म्हणच पोस्ट मिनिस्टरशीप यू फील तुमी पळयता हो विचार आयकय जी पार्टी जी आसता पार्टी पळयता कोण फीट आसा कोण कसलो पोस्ट हांव शकता कोण हें करूंक शकता आनी कोण लोकां खातीर वावरूंक शकता आनी लोकांक कोण न्याय दिवंक शकता कोण लॉ अँड ऑर्डर दिवंक शकता. म्हणजे बाबा लोकांक जाय कित्याक आयज आमच्या देशांत खंयचे लोक आमचे लोक भायर आसा आमचे लोक कर्नाटक आसा बेळगांव आसा महाराष्ट्र आसा मध्य प्रदेश आसा सगळे कडेन दिल्ली आसा सगळे कडेन आमचे गोंयचे लोक आसा त्याच बरोबर ते लोक हांगा आसा तेणी आमचे गोंय म्हजे आसा पळय जेन्ना स्वतंत्र जाले तेन्ना आमचे कडेन लेबर लोक नाशिल्ले आमचे कडेन हे आतां हे पायपां घालपाची सगळें लायट घालपाची कामां ही कोणें केलें बिल्डींग म्हणटा कोण म्हणटा हे सगळे भायले लोक जे आसा दुसरे स्टेटीचे आमचेच भाव ते आमी भारतीय सगळे एक हे येवन हांगसर आमकां डेवलॉपमेंट करता आमचे कित्याक आमचे कडेन लेबर फोर्स ना आमचे कडेन कामगार ना म्हणजे आमकां लागून हे सगळे तरेचे हे आतां आनी त्याच बरोबर कोण भाजी विकता कोण आनी कितें विकता कोण नुस्तें आनी कितें हे सगळें फ्री आसा कोणें करचें आमच्या लोकांनी करचें तेणीय करचें. सो कितले कॉन्फिडंट आसा तुमी कितले कॉन्फिडंट आसा तुमी तुमच्या विक्ट्रीक आमचे 100% विक्ट्री आनी हे सगळे लोक बारीक लोक आसा जेन्ना ते जाणा इतले वर्सां हांव काम तेंच्या खातीर करता ते लोक येतात तेंकां टायम दिल्लो आसा आनी आमी एकदम लोकांक कोणाक मारपाक येना हे करना आमी वयल्यान झगडी जावपाक दिना आमी भायले भितर करपाक दिना हिंदू मुस्लिम कॅथलीक ते करपाक दिना कारण लोकांक सगळ्यांक जगपाक जाय लोकांक एज्युकेशन करपाक जाय शिक्षण आनी ताका लागून सगळे कॉलेज बिलेज आमी तयार केले सगळे तरेची हांगासर फोण्यान ह्या गरीब लोकांक थंय शिकपाक मेळचें म्हणून तेंची गरिबाची भुरगीं शिकचीं म्हणून थंय हें सगळें आमी केलां कारण गरीब लोकांक आमी मोल्ड करपाचें आगार दिवपाचें काम हें आमचें फावंडेशन अशें फावंडेशन करता तशें न्हू फावंडेशन विचार करपाक जाय प्रत्येक 40 आमदारांनी विचार करपाक जाय हे पयशे लोकांचे येतात ते लोकां पर्यंत आमी कशें पावयतले ओके लोकांक पावूंक जाय लोकांचे विकास जावपाक जाय लोकांक घडोवपाचें काम आसा हे आमच्या जे आसा MLA जे आसता सरकारचे आसा लोकांचे पयशे लोकां पर्यंत आनी एक न्ही संरक्षण लॉ अँड ऑर्डर लोकांक संरक्षण प्रोटेक्शन दिवपाचें लोकांक तेंकां जगपाक रायट्स सगळे कडेन आसा तेंकां सगळ्या पुलिसांनी बीन तेंकां सगळें संरक्षण दिवपाची गरज आसा हें काम हांवें केल्लें आसा आनी हें फुडें करतलो ह्या लोकांक सगळें एकत्र केलो ओके थँक्यू.